दिव्यारूपी म्हूण शाक्तुवे सांगात दिलो मोक्षाक सदांच दिलो मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी सरपोटा तुझे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका अर्घान तुका सोम्या आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिवी सर्गी संसारी सरपोटा तुझे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या आमची दिश्ट जेजूचेर खंयसया एक घडी भरू या उंड्याच्या रूपार तो आसा आपल्याच मास ताणें आपल्या मोगाचो रूप जावन आमकां दिल्लो आमचे मालगडे पुर्वज मान्ना खावन अंतरले तांकां असलो बरवसो मेळूंक ना पूण ह्या जेजू थंय संपूर्णाय आसा देवान दिल्लें जिवीत आसा बरवो शहान ताची दिश्ट घाल्या लातीन भाशेन कोमुनियो एकवट म्हणून अर्थ एक थोड्याच घडयां आदीं त्या जेजूक आमी आमच्या कानांनी आयकले आमच्या जिबेर घेतलें तो आनी आमी एक जाल्या आतां आपुणूच तो म्हणून आमच्या मुखार प्रत्यक्ष आसा हाका म्हणटा आमी एकवट खुमगार तो आनी हांव एक बापा जशें तूं आनी हांव एक म्हूण आपल्या निमाण्या उतरांनी आपल्या शिसां खातीर मागतना जेजून म्हणलें तशेंच तेय आमचे थंय एक जावं हें मागणें आपल्या शिसां खातीर मात्र न्ही आमच्या खातीरय जेजून भेटयलां आतां एक घडीभर सगळीं दोळे धांपात आनी तुमकांच हे सवाल विचारात वस्सू नाही तो जेजू म्हजे भितर आयिल्लो तो सगळा संवसार असो रचणार आमकांय जिवीत दिल्लो तो परत्यान खालतो जावन गर्दनेच्या गोट्यांत मात्र न्ही आमच्याय काळजांनी तो आयला अपुरबायेची उतरां नातालांच्या फेस्ता वेळार पापा बेनेडिक्टान आमकां सांगल्ली त्या जेजूक गर्दनेच्या गोट्यांत त्या कावणेर दवरच्या पयलें तुमच्या काळजाच्या कावणेर दवरयात
तुमच्या काळजाच्या खावणेर ताका दवरात. मागा जेजू म्हज्या ह्या काळजाच्या खावणेर तूं ये रास कर. तूं आयलाय तुझे हाजीरपण म्हज्या शिराशिरांनी भोगाशें म्हाका आदार दी. तुमकां खबर आसा जाल्यार आदी आमी गायताले हें कंतार वंदिया वंदिया सर्वेस्पराक वंदिया म्हणून. वंदिया सर्वेस्पराक ताका नावाडिया प्रवेश गितांनी आमी गावचें आसलें. आतां जेजूची स्तुती करून आमी हें गावया. वंदिया सर्वेस्पराक ताका नावाडिया महिमा ताची गाजोवया. वैभव ताचो प्रगट्या. वंदिया सर्वेस्पराक ताका नावाडिया महिमा ताची गाजोवया. वैभव प्रगट्या. स्तुती ताचे गावया मधुर नादान. गावया स्तुती ताची उल्हासान. बाप तो सर्वांचो मोगान आमकां पोसो. बाप तो अदीक मोगाचो. सगळी वंदिया सर्वेस्पराक ताका नावाडिया महिमा ताची गाजोवया. वैभव ताचो प्रगट्या. देवानी रायतो बळबोन व्हरतो. रसना सर्गा संसारासो. महिमानी स्तुती वियोल विन्याशेरी. वंदन ताचे चरणी. वंदिया सर्वेस्पराक ताका नावाडिया महिमा ताची गाजोवया. वैभव ताचो प्रगट्या. सगळी वंदिया सर्वेस्पराक ताका नावाडिया महिमा ताची गाजोवया. वैभव ताचो प्रगट्या. जाय तर एक घडीभर बसात. थोड्या घडयांनी आमी होसे ह्या प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले एक वाचप आयकतले. आनी हें वाचप आयकत आसतना एकच एक उतर आमी होगडायनाये. देखून तुमची काळजां मनां तयार करा. आनी देव आपल्या पुता विशीं उलयता. देव बाप आपल्या पुता विशीं. तसो पूत इस्रायल जावन आसलो. तसो पूत आमचे समकाराचो जेजू. आनी जर आमकांय आब्बा बापा म्हणून उलो करूंक ताणें फावो केला ताचो पूत आनी ताची धूव तुमी सगळीं आमी सगळीं. देखून देवाचें उतर आमचेच विशीं उलयता. हें उतर आयकुच्या खातीर तयार करा. काळीज आनी मोन तयार करा. आमोस प्रवादी दे आमकां सांगता
ही पर्जा बुकेल्या पोटाच्या बुकेन न्हय, तुज्या उतराक लागून म्हणून. तांकां ताण परत्यान उदका खातीर न्हय, देवाच्या उतरा खातीर. देखून आमची ताण आनी भूक थांबोवच्याक देव उलयत आसतना तयार करया ताका आयकुनच्याक. देयकन उबी रावा. एज्रा नेहेमियाच्या पुस्तकांत आमी आयकत हांव देवाचें उतर वो लोक बंदडेतावन फाटीं आयिल्ल्या वेळार निराश जाल्ल्या वेळार देवाचें उतर तांकां परगट जाता आसतना सगळो लोक रडतालो, कित्याक देवाचें उतर तांचे थंय संपूर्ण जाल्लें. देखून तुमकां कशें भोगता तें हांव म्हण्या. जायत दोळे उक्ते दवरा, दोळे दांपा, हात वयर करा, जोडा, ह्या काळजाचेर दवरा, कशें जाय तुमकां. पूण देवाचें उतर आतां आमचे भितर रिगूंक जाय. होसेया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचा. इस्रायेल भुरगो आसतना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. पूण जितलें चड हांवें ताका उलो केली तितलें चड ती म्हजे तावन पयस सरली. बाल देवाक तांणी यज्ञ भेटयलो आनी मुर्तींक तांणी दूब अर्पिलो. हांवेंच एफ्राइमाक चलोवंक शिकयलें, हांवेंच तांकां म्हज्या हातांनी घेतलीं, पूण हांव तांकां बरी करूंक सोदतलो तें म्हणून तांणी वळखूंक ना. हांवें तांकां मनशापणाच्या दोरयांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडलीं. भुरग्याक उखलून आपल्या पोल्याशी हाडटल्या भशेन हांव तांकां जालो आनी हांवें बागवून तांकां जेवण वाडलें. तो परतून इजिप्ताक वेसोना, असिरियाच ताचो राय जातलो. ताणें म्हजेशी परतून येवंक इन्कार केलें देखून तलवार तांच्या शहरांनी संहार करूंक लागतली. तांच्या दरवट्यांनी आडंबेती मोडटली. तांच्या मान्यांक लागून ती तांकां ग्रास येतली. म्हजी पर्जा म्हजे तान पयस सरूंक हट धरून आसा. ती बाल देवाक उलो मारतात पूण तो तांकां उबारिना. एफ्राहिमा, तुका सोडूंक म्हज्यान कशें जायत. इस्रायेला, तुका दुसऱ्यांच्या अधीन करूंक म्हज्यान कशें जायत. तुका आदमा भाशेन करूंक म्हज्यान कशें जायत. जेबोइमा कडेन हांव वेव्हार हांवें केलो तशें तुज्या कडेन वेव्हार करूंक म्हज्यान कशें जायत. म्हजें काळीज म्हजे भितर परतता, दयेन म्हजी अंतर्मळां लासता. हांव म्हजो राग काडचो ना, हांव एफ्राइमाचो परत्यान नाश करचो ना, कित्याक हांव देव न्हय मनीस. तुजे मदें हांव एकलोच पवित्र आनी हांव रागान तुजेशी येवचो ना. देवाचें उतर हें वाकणेचे उपकार. देयकन बसात. जेजूचें आराधन करता आसतनाय आमी थोड्यो रिती पाळता आनी आत्तां आयकल्ल्या देवाच्या उतरांत हांव 7 दीस जाता तर घरा गेल्या उपरांत परत्यान बायबल उक्तो करा. होसेया प्रवाद्याचें पुस्तक अध्याय 11 ओळ 1 तावन तुमी 11 पर्यंत वाचयात. 3 संगती घडतात. देयकन मोतीक वरा. ह्यो 3 संगती जेजूक पळयत आसतना आमकां गरजेच्यो. 3 संगती. पयलें, देव इस्रायेलाक उगडास करून दिता कशें तो इस्रायेलाचो बापोय जालो आनी इस्रायल ताचो भुरगो जालो म्हणल्या विशीं. आनी आपलें बापोयपण ताणें कशें सांबाळ्ळें या पाळ्ळें म्हणल्या विशीं. दुसऱ्यान हें वाचप थोड्या कड्या उपरांत ओळ 5 उपरांत आमकां सांगूंक सोदता. पूण ह्या परजेन आपल्या पुतान बाल देवांक बलिदान भेटयलें देखून रागान हो बापोय कितें करतलो म्हणून.
आपूण हांकां नाश करतलो, परत्यान इजिप्ताक तांकां धाडटलो, परत्यान तांचो संहार करतलो म्हणटा देव. देखून देव सक्तेवंत, ताका जाय जाल्यार आमकां गडयेन नाश करी येता. पूण उपरांत ओळ 9 आमकां सांगता देव तो देव, बापोय तो बापोय, मोवाळ बापोय. देखून तो म्हणटा हांव म्हजो राग काडचो ना, कित्याक इस्रायल म्हजो पूत, हांव परत्यान ताका गुन्यांवकार करचो ना, कित्याक हांव देव न्हय मनीस. उतरां पळया, कित्याक हांव देव न्हय मनीस. तुजे मदें हांव एकलोच पवित्र आनी हांव रागान तुजेशी येवचो ना. देवाचें उतर नियाळता आसतना भावा भयणी, जेजूक नमस्कार कर, तुका मान आनी होगळा फावो म्हूण सांगूंक सुलभ. ह्या घडये देवाक अर्गां दिवया ताणें म्हाका रसल्याक. आमी उपरांत स्तुती गावन जेजूक वाकणटले. हांव इस्रायल भुरगो आसतना हांवें तुजो मोग केलो. एक घडीभर तुजेंच नांव सांग, तुजेंच नांव सांग. इस्रायला बदलाक तुजें नांव घाल. आनी हांव हें उतर सांगतना म्हूण तुज्या मनांतच, इस्रायल भुरगो आसतना हांवें तुजो मोग केलो. हांवें म्हज्या पुताक कुडसीत, हांव म्हज्या धुवेक इजिप्तांतलो भायर काडलो. तूं गुलामपणांत आसचें न्हय, तूं स्वतंत्र भुरगो, तूं स्वतंत्र भुरगें. उगडासकारा तुमच्याच भुरग्यांचो. ह्या तुमीच भुरगीं जावन आसतना एक आवय जाल्ली तूं, एक बापोय जाल्लो तूं, तुज्या भुरग्याक लावंक पोटाक दिवंक म्हूण सोदतना तीं भुरगीं हट्ट करतात, धांवतात, आणकी पयस धांवतात. आनी तीं धांवतना तुंय तुज्या भुरग्यां फाटल्यान धांवताली. देवाचें उतर पळया कितें सांगता. पूण जितलें चड हांवें तांकां उलो केली, तितलें चड तीं म्हजे तावन पयस सरलीं. देव आमकां आमचें नांव काडून उलो करता आसतना आमी आणकी पयस धांवल्या. बाल देवांक तांणी यज्ञ मुटयलो म्हणटा देव, मुर्तींक तांणी दूप अर्पिलो. बाल देवांक यज्ञ भेटयलो. बाल म्हळ्यार गिरेस्तकाय, वडपण दिवचो देव म्हणलें चिंतप आसलें. समृद्धी दिवचो देव म्हणलें चिंतप अन्य देवांची पुजा करतल्या मदें. देखून हो देव तांकां बरो दिसलो. इस्रायलाचो एक देव न्ही, सडवंदार देव न्ही. आमकां घडयेक खंयचें बरें दिसता ताच्या फाटल्यान आमी धांवता, रुचीचें बरें दिसता म्हणून. मुर्तींक तांणी दूप अर्पिलो. कालच्याच दिसा जेजूच्या आपरगटणी फेस्त आमी संभ्रमतना भांगार दूप आनी रक्ता बळू. दूप याजकपणाचो गुर्त. आमी सगळीं ती एक याजकपणान विंचलेली म्हणटा सा पेद्रू. पूण आमी दूप अर्पिलो अन्य देवांक, बाल देवांक. भावा भयणी, परत्यान उगडास कर. देव म्हणटा हांवेंच एफ्राइमाक सोलोवंक शिकयिल्लें. तुजो पूत, तुजें धूव ल्हान बाळ जावन आसतना, 1 वर्साचें जातना, सुरूचीं ती 4 मेटां काडटना, लखतना तुवें कितें केलें? ल्हव तुजो हात दिलोय त्या भुरग्याक, ल्हव तुजें बोट दिलें त्या भुरग्याक धरूंक. आनी तुजें बोट धरून तें भुरगें चलतना तांचे पांय घट जाले. तीं मेटां काडूंक शिकलीं. हांवेंच एफ्राइमाक सोलोवंक शिकयलें.
हांवेंच तांकां म्हज्या हातांनी घेतली. पळया कितली अपुरबाय परत्यान. आमची भुरगीं रडटना आमी तांकां उखलता. इफ्राहिमाक हांवेंच हातांनी घेतलें म्हणटा देव. हांवें तांकां मनशापणाच्या दोरयांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडली. भुरग्याक उखलून आपल्या पोल्याशी हाडटल्या भशेन हांव तांकां जालो. कितले फावटी 5 फावटी 10 फावटी 100 फावटी तुमी तुमच्या भुरग्याक किस दिल्लो? लेक घालांगी तुमी. म्हजो पूत म्हजें दूं ल्हान बाळशें म्हणून कांय 5 फावटी मात्र गी. मीत ना लेक ना तुमच्या भुरग्याक खरी एक फावटी तुमी पळयत आसतना हो म्हजो पूत, हें म्हजें दूं म्हणल्यार चिंतपाण, म्हजेंच मांस म्हजेंच रगत म्हणल्यार चिंतपाण, त्या भुरग्याचेर तुमी तुमचो मोग वाळयलो. तर हांगा देव म्हणटा म्हज्या भुरग्याक उखलून हांवें म्हज्या पोल्याशी हाडलो. भावा भयणी, तुंच तो ताचो पूत, तुंच ताचें धूव. आमी एक भजन गावया. बोगणांनी तुंच सोम्या म्हजो गवळी. हें खंतार चडावत कुमगाराच्या वेळार गावचें आसलें पवित्र सभेन सुरवेर थावन. पूण हांगा गवळी पोवन देव आपल्या भुरग्याशी दाखयता. देखून भक्तीन ओडून मिसा वेळार आमी कुमगारा वेळार तशेंच म्हळें, कोणाक किर्तन म्हणूंक जाय म्हणा, कोणाक ओगे रावंक जाय ओगे रावा, पूण तुमचें काळीज पयस वचना जावं. त्याच जेजू थंय कसोवन दवरा. सोम्या म्हजो गवळी, तुजी दया दिसता निरंतरी. तूं सोम्या म्हजो गवळी, तुजी दया दिसता निरंतरी. ताळ्यान म्हणा. सोम्या म्हजो गवळी, तुजी दया दिसता निरंतरी. ताचें काळीज पडूंक जाय. सोम्या म्हजो गवळी, तुजी दया दिसता निरंतरी. तरणे तणासल्या जाग्यारी, सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. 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 नितळ उदकाचे बगलेरी, सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. नितळ उदकाचे बगलेरी, सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. तूं
सोम्यामुजोगोळी तुझी दया दिसासा निरंतरी तू सोम्यामुजोगोळी तुझी दया दिसासा निरंतरी बेनसलेले ते वाटेरी सोम्या तू म्हाका व्हरून पावय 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 सतानी तिचे सावळेरी सोम्या तू म्हाका व्हरून पावय सतानी तिचे सावळेरी सोम्या तू म्हाका व्हरून पावय तू सोम्या मुजोगोळी तुझी दया दिसासा निरंतरी तू सोम्या मुजोगोळी तुझी दया दिसासा निरंतरी तू सोम्या मुजोगोळी तुझी दया दिसासा निरंतरी भाव भयणीनो जाय तर एक गडीभर दोळे दांपा तुजो भुरगो तुजें भुरगें जल्माल्ल्या वेळार ताचेर दिश्ट घालतना तुज्या मोतीन कितें आयिल्लें हें म्हजेंच हो म्हजोच पूत त्याच प्रमाणे देव बाप जेजू क्रिस्ता वरवीं तुकाय सांगता हें म्हजेंच हो म्हजोच पूत कितल्या हजारांचे हजार पावटी आरशांत तुवें तुजें सारकें पळयलां तोंड धुवंक जावं पुरो या तुजी सोबाय सडवंक जावं पुरो आणकी सोबीत हांवें दिसूंक जाय आणकी बरें हांवें दिसूंक जाय म्हणलें तुवें कितलेशे पावटी चिंतलां जाणा आसुल्लोय की तूं तुजें सारकें देवाच्या पुताचें तुजें सारकें देवाच्या धुवेचें
तू तुकाच त्या आरशान पळयत आसतना, तुज्याच सुकुडीची सोबाई देखताना देवी तुज्या सांगता म्हणटालो, तुका रसल्लें हांवें. आमी कितलें वाडोवंक जाय ताच्या पुताक तितलें. देखून तो म्हणटा संपूर्ण जाया, म्हज्या बापाय सारकें संपूर्ण जाया. ह्या घडये तिजो मुखार दवर, तुजी कंत दूख जर तर तुज्या आयुश्यांतच तुवें उणें चिंतलां. देवा म्हाका कित्याक थोडी उणी सोबाई दिली, म्हाका ताच्या बरी तिच्या बरी कित्याक करूंक नाय. देवा म्हाका देणी आनी कित्याक बरोवंक नाय, म्हजें तें कित्याक उणेंपण. ह्या घडये तुज्या उणेपणाची सूख माग. तुजी सोबाई तुवें लेखच्या सारकी न्ही, तुजी सोबाई ताणें दिल्ल्या सारकी. आनी ताणें तुका रसतना आपणाचो पूत आपणाचे धूव जावन रसला. तुज्या एकसूरपणान तुका सांगात दिला. तुवें निराशी जाल्ल्या वेळार तुका उखलून धरला, तुका मोगाच्या बांदांनी ताणें बांदलां. तूं चिंताय की तुज्याच सक्तेन येदोळपर्यान तुवें केल्लें साधन सकड जोडूंक पावलाय म्हणून ताणें दिवंक नातल्लें जाल्यार कितेंच जातना. कित्याक जशें होसेया मुखांत्र तो म्हणटा, तोच देव बाप ताच्या पुका मुखांत्र म्हणटा, एफ्राईमाक हांवें जल्माक हाडुल्लो. सगळीं जाता जाल्यार उबी रावा. हें परत्यान एक सादें मस्त वर्सांतान आमी गायिल्लें प्रवेशाचें गीत, तूं सोम्या रसनार. सगळ्या बाई पाडासचे कथार चिंता. तूं सोम्या रसना सोम्या, तूं म्हजो आदार, तूंच म्हज्या काळजान सोम्या सदांच करबिना. तूंच म्हजो रसा सोम्या, तूंच म्हजो आदार, तूंच म्हज्या काळजान सोम्या सदांच करबिना. जिविताचो हुंडो तूं सर्गेंत देवलो, संवसार सासणी जीव दिवच्या बापा तो धाडलो. तुजे लागीं येता तो केदी सोकेवचो ना. सकमानता तो केरी देव सोना. तूंच म्हजो रसना सोम्या, तूंच म्हजो आदार, तूंच म्हज्या काळजान सोम्या सदांच करबिना.
पावून पूर्व स्मरण पावले उदासर्गी देणे तुझे तांका ते मारवाले पूण तुझे मांसाच्या जीवापासून दिले तुका सेवतल्याक ते सासणी जीव दितले तूच म्हजो रस्ता सोग्या तूच म्हजो तूच म्हज्या काळजान सोग्या सदांच करपिना तूच म्हजो रस्ता सोग्या तूच म्हजो आधार तूच म्हज्या काळजान सोग्या सदांच करपिना थोड्या घडयांनी आमी विनंतीची मागणी करून आशिर्वादा खातीर तयार करता पूण ताच्या पयलें वडूल आयकल्ल्या प्रावादांतली एक दोन उतरां सांगूंक सोदता देव आपल्या परजेचेर रागार जाता आनी परत्यान तुमकां इजिप्ताक धाडटा म्हणटा देव म्हळ्यार बंदड परत्यान आसिरियाच्या गुलामपणांत धाडटा म्हणटा देव म्हजी तालवार तुमच्या याजकांक नाश करतली कित्याक याजकांनी सत सांगच्या बदलाक तांकां वाट सुकयल्या तांचो नाश करतलो म्हणटा देव उपरांत घडयेन देव बदलता देवाकी काळीज आसा देखून आमी जेजूच्या पवित्र काळजा म्हूण उलो करता आमचें काळीज जाल्यार सोलूंक पुरो पूण देवाचें काळीज सांजुआवून आमकां उगडास करच्या सारकें तो मोगूच देखून मोगान लासचें ताचें काळीज देखून ह्या मोगाक लागून तो म्हणटा ना हांव म्हजो राग काडचो ना ओल्ड नो हांव म्हजो राग काडचो ना हांव एफ्राहीमाचो म्हळ्यार ताच्या पुताचो परत्यान नाश करचो ना कित्याक हांव देव न्हय मनीस देखून भाव भयणीनो कसलोय आमचो अपराध जावं आमी म्हणटा देवाक बोगसूंक जायनातलें पातक ना देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना म्हणून आमकां देवाच्या बोडव्यान मोरयेक इस्बी हाडटना आयकूंक मेळटा देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना देखून ह्या बरोवशान सगळीं आमी दिमी घालया आमच्यो विनंती आमची मागणी जेजू मुखार दवरुया जेजू आमकां पाव आमची काकूत कर म्हणया जेजू आमकां पाव आमची काकूत कर बापाचो मोग कितें म्हूण तुवें आमकां दाखयलाय देखून जेजू आमकां पाव आमची काकूत कर आमच्या खातीर तुवें तुज्या जिवाचें बलिदान भेटयलाय देखून जेजू आमकां पाव आमची काकूत कर आमच्या सांगात तूं दीस रात रावताय देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूट आमकां बापाचें सारकें तुवें उगडापे केलाय देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूट आमकां सर्गी तुज्या बापाच्या राजांत कुडां तयार केल्या हांवें देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूट आज कुटुंबा विशीं नियाळतना आमकां एक बरें कुटुंब तुवें दिलाय देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूट क्रिस्ती भावार्थाची आवय बापाय तुवें आमकां दिली हांवें देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूट साक्रामेंतांनी तुजी कृपा आमचेर वाळयली हांवें देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूट कर तुज्या बापाची काकूत आमच्या जिणेंत तुवें दाखयली हांवें देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूट कर मेटा मेटांनी आमकां राखून बडव्या थंय तुवें राखलाय देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची
आमकां कळट आमी तुज्या पांया मुळा धांवून आयिल्ल्या वेळार आमकां तुवें मोगान आरायलाय देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळट तुज्या बापा सांगाता आमकांय तुज्या पोल्याशी तुवें हाडलाय देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळट हर एक पावटी आमी मागतना आमचे अपराध तुवें भोगसिले हाय देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळट तूं आमकां मागल्लें दिताय म्हणल्या भरवशाक लागून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळट आमच्या कुटुंबांक राख आनी सांबाळ जेजू जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळट आमच्या भुरग्या बोळ्यांक बऱ्या वाटेन चलय जेजू जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळट आमी मेटा सुकतना आमकां सांबाळून धर जेजू जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळट आमच्या फुडारांत आमच्या वेव्हारांत आमच्या सांगाता राव जेजू जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळट पिडेशिडेक वळख जाल्ल्या वेळार आमी निराशी जाल्ल्या वेळार जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळट आमच्या भुरग्यांक धांवन आमी बरें आशेतान आमकां खोटेंच मेळिल्ल्या वेळार जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळट क्रिस्ती भावार्थान बरें करूंक सोदतना आमकां निराशा मेळिल्ल्या खातीर जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळट ह्या घडये तुका आमी उलो मारता देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळट तुका मागल्ल्यांक कोणूच सुद्दां कोणाकच तूं रित्या हातांनी फाटी धाडनाय देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळट आमच्या काळजांचे अत्रेक आशा तूं जानाय देखून जेजू आमकां पाव आनी आमची काकूळट व्हड थाळ्यान बरवो शान तुमी तुमची मागणी जेजू मुखार दवरली जाणांत ताचे शीस जेजून ओपारींनी शिकयल्ल्या वेळार सांजेच्या वेळार मोगान जावंक पुरो बरवो शान ताचे लागीं येतात आनी आमकांय ह्या ओपारींचो अर्थ शिकय म्हणून विचारतात जेजून तांकां शिकयलें देखून उपरांत ते ताचे जावन रावले पवित्र सभेचे दिरादी खांबे ते जाले जेजू मेटा मेटांनी म्हाका शिकय म्हज्या सांगाता तूं राव ज्या कोणाचेर हांव पाती येता तांकां पयस करिनाका ती म्हज्या सांगातच आसूं म्हूण माग साक्रामेंताचो आशिर्वाद घेवनच्या पयलें जेजूनच शिकयिल्लें मागणें सगळीं हात उबारया आनी जेजूक लागीं मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार येद्या बोडा साक्रामेंता सस्नामान करूया पूर्विल्या त्या रूपाबद्दला नव्यो रीती आदर्या सोबून वेच्या सद्विश्व्या बाबार्थाचे बोल दिव्या जशे बापा तशेच भूता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्या नरसिता तुका दोगांयच्या स्पिरिता समसमी नावार्ता प्रार्थुया हे देवा विचित्र साक्रामेंत काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सर्वणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको
तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या सासना. आमेन. एक घडीभर तुम्ही वेचा पयले हांगा ह्या सगळ्या नोवेनांच्या दिसांनी आमकां आमच्या जायते याजाक आदार दितात कुमसारांनी आनी पुरा. ताजे सांगताय हांगा फादर बाबूश आनी फादर जोसेफ, ताजे सांगता कंथरांनी आमची जायतीं वॉलेंटियरां बाळोक जेजूच्या कुटुंबांतलीं आनी हेरां सेक्युलर कार्मेलाची आनी पुरा जायतीं वॉलेंटियर आमकां आदार दिता. तांकां सगळ्यांक एक ताळयो दी हांगी आनी देवाक अर्गां दिया. आनी दोनपाराचें जेवण तुमी घेता आसतना आमचो बाप साहेब केदाळाय म्हणटा बोण प्राण जो म्हळ्यार बरें जेवण तुमकां दोनपाराचें देखून हें जेवण घेता आसतना दान दिल्ल्या सर्वां खातीर मागूंक उगडास दवरा. अर्गां तुका जेजू बाळका, अर्गां दिता वास तुका, दिल्ल्याक मजत गजा कांतान सांगात एक सुरपणांत आभार मानता सदां. देवपण सांडून संवसाराक आयलोय, पातक्यांक पर सर्ग जोड दिलोय, आमची सरपातकां तुवें वावयली, तुझ्या गाया वरवीं कांय गुण केले. अर्गां तुका जेजू बाळका, अर्गां दिता वास तुका, दिल्ल्याक मजत गजा कांतान सांगात एक सुरपणांत आभार मानता सदां. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां बरी आशिर्वाद दिवा आमकां. भगवान कुर्साचे कुरवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले पापाचे भुताचे आनी पवित्राचे नांवान.